नमस्कार, जय शिवराय. अखिल गोमंतक शिवप्रेमी संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून हांव संकेत आरसेकर. आयच्यान एक कॉम्पिटिशन आमी ऑर्गनायज करता. त्या कॉम्पिटिशना फाटल्यान हेतू आसा की शिवराया बद्दल म्हायती जागृताय सगळ्या गोंयच्या युवकांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक जावची. ताका लागून आमी एक किल्ले बनवा स्पर्धा, जी हरशीं दुसऱ्या राज्यांनी आयकली आसतली पूण गोंयान केन्ना जावं नाशिल्ली. ही अशी स्पर्धा एक म्हणजे कम्युनिटी स्तराचेर, म्हणजे ग्रूप एक कडेन येवन तांच्यांनी किल्ले करचे, किंवा इंडिविज्युअल स्तराचेर, म्हणजे एक मनशानूय आपल्या घरा कडेन किल्लो करपाक जाता. जो ग्रुपान जे करतले, कम्युनिटी म्हणून करतले, तांकां 4 स्क्वेअर मिटरान हो किल्लो बांदचो पडटलो, आनी जे इंडिविज्युअल करतले तांकां 1 स्क्वेअर मिटरान हो किल्लो करचो पडटलो. हे करपा फाटल्यान हेतू की शिवराया बद्दल जागृती, की कशे काय येदे व्हडले किल्ले तांणी केले. म्हणजे आमी आतां जगाचें आश्चर्य म्हणटा, ताजमहल म्हणटा, पूण ताजमहल आतां जाल्यार नवो कोणी बांदूं शकता, इतलो कठीण आसचो ना. पूण किल्ले बांदपाक जावचो ना. सो अशे किल्ले त्या टायमार 350-400 वर्सां पयलीं छत्रपती शिवाजी महाराजान कित्याक लागून बांदले, कशे बांदले काय, ही क्युरियोसिटी युवकां मदीं तयार जावपाक लागून हे किल्ले बनवा स्पर्धा आमी राज्य स्तराचेर आयोजीत केल्या. आमची कम्युनिटी लेवलाचेर जे आसा तेजे पयले प्रायज आमी 50,000 दवरलां. कारण ताका खर्चूय तितलो आसा, आनी प्रत्येकानी पॅशनेटली जशे आतां चतुर्थीक लोक डेकोरेशन करता, सगळे एक कडेन येवन करता आनी अशा स्तराचेर करता, बरी सुंदर करता, त्या स्तराचेर हे किल्ले बनवा स्पर्धा जावची. त्या निमतान आमची संस्कृतीची, शिवाजी महाराजांची, तांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंया खातीर कितें आसा हें सगळें लोकां मुखार पावचें अशी अपेक्षा आसा. आनी इंडिविज्युअल स्तराचेर जें आसा तेजें प्रायज 5,000 रुपया. हें प्रत्येक म्हायती प्रत्येक गोंयकारांक, युवकांक जावची, आनी सगळ्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवचो, इतलीच आमची इच्छा. जय शिवराय.